पावस येवच्या पयलीं 8 तारखेक ऑगस्टाच्या सकाळीं 9:30 सुमार पावस येवच्या पयलीं सदां अशेंच जाता वातावरण. वारो हुबूंक लागता, मोड मांडटात सगळ्याक वयर, सगळें उपपाक लागता, कचरो बिचरो सगळो, झाडां हालतात, पानां वयर अशी भिरकटतात. म्हणजे मशीन घुंवता हांगा फर्र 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 करून सारकें. अजून एक थेंबो पडिल्लो दिसूंक ना, पूण सुरू जातलो इल्ला. दबादब दबादब आतां थोडे थेंबे पडपाक लागले. म्हज्या बोटार एक थेंबो पडलो पावसाचो. एक बाल्कनीची बरी गजाल म्हणटा ती आमच्या ह्या टॉवरांतल्या सेंट जोसेफ, की सारकें हांगा तुवें वेधशाळा कशी सारकी पळोवपाक मेळटा सगळें. एक बरें जालें हांगा जागा घेतली ती. सायंटिस्ट म्हणून तरी म्हाका खूब काम करूंक मेळटा हांगा. अजून कांय पडना पावस. म्हाका दिशिल्लें बारीक तरी थेंबे पडटले म्हूण. 1-2 पडले आनी फुडें कितें जातलें तें कळना आतां. पळोवपाक मजा येता. एक मुवमेंट जी आसता कुपांची, सावथ वेस्ट टू नॉर्थ इस्ट अशी मुवमेंट हांव पळयता कितलीं वर्सां आतां. म्हज्या तकले वेल्यानच ही कुपां वतात आनी तांचो स्पीड, तांची एकंदर म्हणजे विस्कटावन वतात ती बी मजा पळोवपाची आसता, की व्हडलें खूप येता आनी ताजे तिस्त्यो वादऱ्यो जावन वतात सारक्यो. म्हणजे ते सारके विरघळूनच गेल्ल्या भशेन दिसता. आनी विचार करता हांव मागीर तें उदक गेलें खंय, काय पावस पडून मेकळो जालो. कित्याक पावस पडटा आसतना ही सगळीं कुपां हांगा, ही कड दिसता कुपांची, तो एक्चुअली वो रेन फ्रंट एरिया. म्हणजे हांगाच्यानच एक्चुअली तो तुमकां पावस सुरू जाता, पूण तो दिसना पयसुल्ल्यान कसो पडटा तो. हो ह्या भागान पावस पडटा अशें दिसता म्हाका, पूण क्लियरली हाजेर रेकॉर्ड जायना. हें पावसाचें शास्त्र हांवें बरेंच गेल्या 4 वर्सां हांगा ह्याच जनेलांतल्यान रेकॉर्ड केल्लें आसा. आनी कुपांची तर इतली स्टडी हांवें केल्ली आसा, म्हाका दिसना आनी कोणें गोंयांत कुपांचेर किंवा क्लावड्साचेर स्टडी इतली केल्या म्हणून हांव स्वताक नेफॉलॉजिस्ट म्हणयता, की कुपांचो शास्त्रज्ञ. ह्या गोंय विद्यापिठांत 2010 वर्सा पासून हांवें कुपांचेर खूब रिसर्च केल्लो आसा. दर दिसा सकाळीं दनपारां सांजचे सुर्यास्ताच्या वेळार हांवें कुपांची स्टडी केल्ली आसा, फोटोग्राफ्स काडिल्ले आसात, हजारांनी व्हिडियो काडिल्ले आसात. आनी हें करपाक कितेंच करचें ना. तुमकां नजर दिल्ली आसा, मेंदू दिल्लो आसा, विचार दिल्ले आसात. तुमी वेळ काडनात हें करपाक. हांव वेळ काडटां, म्हजे कडेन हें करपाक वेळ आसा आनी हांव तो फुकट घालयना. हांव सतत हें शिकत आसां. काय हांव शिकलो जाल्यार दुसऱ्यांक हांव शिकोवपाक शकतलों, हो विचार ताज्या फाटल्यान आसा. पावस सगळो पळयतात, पूण पावस कोण स्टडी करना. कुपां सगळे पळयतात, पूण कुपां अशी हांव स्टडी करता तशी कोणूच गोंयान स्टडी करना, किंवा केल्ली दिसना म्हाका. कविता खूब जाण करतात, लेख बरयतात, खूब उलयतात, पूण हें कितले लोक करतात? हे हातान मोबायल घेवन कुपांचे रेकॉर्ड कर, पावस पडटा काय ना तो पळय, पावस पडच्या पयलीं वातावरण कशें आसता तें पळय, पावस पडटा आसतना तो पावस कसल्या खंयच्या दिशेन पडटा, ते थेंबे केदे, त्यो पाळयो कश्यो पडटात, खंय झडटात त्यो, रस्त्या वयल्यान उदक कशें व्हांवता, झाडां पेडा वयल्यान पावसाचे थेंबे कशे पडटात सकयल, माडांच्या चुट्टा वयल्यान ते कशे सकयल पडटात, घरांच्या पाळये वयल्यान पावस कसो सकयल देंवता. हें सगळें चित्त थरारक अशें आसता, एक्सायटींग. आनी हेंच खरेंच मनशाच्या जिणेंतलें एक म्हत्वाचें अशें वैशिश्ट, की आमकां ही नजर दिल्या आनी आमकां ही समजूतदारपणां दिल्लो आसा, एक समजूत दिल्ली आसा, की हें सगळें आसा तें एक चक्र कशें चालू आसता. पावसाची आमी मे म्हयन्यान वाट पळयता ती त्याच खातीर, की आमकां बरें दिसता पावस येतकीच. आनी पावस वचचोच न्ही कसो दिसता पावस वता आसतना. पावस असोच उरचो असो दिसता. ताजें कारण एक चैतन्य हाडटा पावस हो. ही कुपां पळयल्यार कळटा की कुपां आमचेर खूब उपकार करतात.
ही कुपाच नाशिल्ली जाल्यार आमचें अस्तित्वच काबार जावपाचें. खंयच्यान हाडपाचें उदक? म्हणून आमकां जीव दिवपी, चैतन्य दिवपी, जीवन दिवपी ही कुपां आसा. तांकां आमी आर्गां ओंपुया, आमी नमस्कार करुया ह्या कुपां पावसाच्या. तांणी आमचेर खूब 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 उपकार करून दवरले. म्हणून ह्या कुपांक हांव हांगा आतां पयसुल्ल्यानच नमस्कार करता. हांव तांकां पांय पडटा आनी हांव प्रार्थना करता की प्राचीन काला पासून संपूर्ण भारतवर्षाचेर जांणी ह्या पावसाच्या कुपांनी कृपा केल्ली आसा, तांची कृपा, तांची दया, तांचें बेसांव, तांची सासाय ह्या कुपांची, पावसाच्या आमकां उदक दिवपी गोंयचेर, भारताचेर, आमचेर सासणाची आसची.